देवाचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव प्रितुमेचेर सोवस्काय हाडूंक आयलां म्हूण सोजमू नाकात. हांव सोवस्काय न्हय पूण तोरवार हाडूंक आयलां. कित्याक पुताक ताच्या बापायचेर राड, धुवेक तिचे आवयचेर राड, सुनेक तिचे सासूचेर राड दोशी करूंक हांव आयलां. मनशाचो दुस्मान ताचोच घरचो लोक. म्हजे व्हन आपल्या बापायचो वो आवयचो मोग ओदीक करता तो म्हाका लायक न्हय. म्हजे व्हन आपल्या पुताचो वो धुवेचो ओदीक मोग करता तो म्हाका युक्त न्हय. आपलो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव वगडायतलो आनी म्हजे पासत आपलो जीव वगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तुमकां येवकार दिता तो म्हाका येवकार दिता आनी म्हाका येवकार दिता तो म्हाका धाडला ताका येवकार दिता. एका प्रवादी वो प्रवादी म्हूण स्वागत करता तो प्रवाद्याची मजुरी घेतलो आनी एका प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण स्वागत करता तो प्रमाणीक मनशाची मजुरी घेतलो. हे ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण तोंड उदकाचो एक पेलो लेगून कोण पिवंक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. आनी आपल्या 12 शिसांक उपदेश दिवन सोंपयल्या उपरांत जेजून तांच्या हेरा नगरांनी शिकवण दिवंक आनी प्रवचन करूंक थंय तावन फुडें गेलो. देवाचें उतर हें.